महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पजर बापा तूं आदी आसलोय आतां आसाय सदां काळ तूं आसाय. तूं पयलो निमाणो आरंभंत तुंच जावन आसाय सर्वस्व. सरस्परा तुका आमी काळजांता अर्गां दिता. बापाची वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा आमी तुका काळजांता अर्गां दिता. वय बापा तुज्या विणे दुसरें कितेंच ना. सत म्हणटल्यांक असल्या सर्जनची पदवी मेळटली. म्हज्या नांवान ते उलयतले, धैर्यान ते उलयतले आनी सोम्याक साक्ष दितले. वय सोम्या आज तुजें उतर परगट करूंक मात्र न्ही तें परगट केल्लें उतर आमी आयकून हेरांक तें उतर परगट करचें भाग त्या पळयत आत्म्या मुखांत्र तें धैर्य बोळ करपा तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सरस्पर आमी तुका काळजांता अर्गां दिता. सासणासो राय तूं वय एकलोच तूं. आज तुज्या पांयां तळा बसचें भाग तुवें आमकां भोव केलाय. संवसारांत जायतो लोक आसा पूण हांगासर आमी तोडी आसा. वैसम्यांनी जाय की आमचें हें भाग आज तुवें तुज्या पांयां तळा आमकां दवरल्या खातीर तुज्या एकवटांत तुवें भद्र आमकां दवरल्या खातीर बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुवें दवरल्या खातीर समी आमी तुका अर्गां दिता. तेंच तुजें उतर आतां आमी आयकूंक वयता आसतना तुवें बसयल्लो पवित्र आत्म मजतदार पाराक्लीत परत आमचें ती धाड धैर्यान तुजें उतर परगट करूंक वाचूंक आयकूंक आनी आयकल्लें उतर हेरांकी ती बरी कबा परगट करूंक तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. सोम्यान पावलाच्या कुशीक उबें रावन ताका सांगलें धैर्य घे तुवें म्हाका साक्ष दिजय. त्याच पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सोम्याक साक्ष दिवंक ह्या साक्ष जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केलें. कंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयलें पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गूण केलें. पयस कर म्हजी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी खंत बेजाराय दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय. काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका काळीज म्हजें तानेलां तुका मन म्हजें आशेलां तुका. ये तो धन्या ये तो सोम्या ये तो धन्या ये तो सोम्या भावोय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक भावोय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखाक. जेन्ना आमचे कश्ट आमची खंत आमची बेजाराय घेवन आमी जेजूच्या पांयां येता आनी जेन्ना आमची खंत आनी ही आमची बेजाराय जेजू सरशी दवरून आमी जेजून दिल्लें समाधान घेवन आमी पाटी वेतेले. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11:20-8 मॅथ्यू 11:28. येया तुमी समेस्त कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दिता म्हळां जेजून. ऐका येया मुझे सरशी सोमेस्त तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. कश्ट तेल्यानो येया वजन भोगतल्यानो येया दितलो विशेव हांव तुमकां. म्हळां कोणें तर कश्ट घेवन आमी आयिल्ल्या वेळार खंती बेजारान आमी आयिल्ल्या वेळार आमची खंत आनी बेजार कोण आमची पयस करता.
आज कशें पयस करता आनी कित्याक पयस करता आनी केन्ना आमची ती खंत आनी बेजाराय पयस जाल्या उपरांत आमी कितें करी जाय म्हणलें आज जेजू तुका म्हाका स्पश्ट दाखोवन दितलो मोगाच्या भावा आनी भयणी. देखून आज एक साक्ष जावन तुवें आनी हांवें जियोंक आसा, रावोंक आसा. आनी एक उतर आमी आयकुया माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 20 आनी 8, 19 आनी 20. कित्या पासो तूं आज तुका म्हाका आमची खंत बेजाराय पयस गेल्या जाल्यार या खंत बेजार आसा जाल्यार हांवें तुवें कितें करी जाय. मॅथ्यू 28, 19, 20 वास. देखून वसा आनी सोमेस्त परसांचे शीस करा, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो स आज्ञा तांकां पाळूंक शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो. संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसतलो म्हणून उगडास दवरा. उगडास दवरतात गी, उगडास आसा गी. या फाल्यांच्या दिसा राको रावतात. फाल्यां कसलो दीस? पेंतेकोस्त. खंयचो कोस्त? आमकां एका काळार तो कोस्त आसुल्लो, आतां कोस्तू ना. समजलें गी तुमकां? हें उतर तुमी आतां आयकलें, समजलें गी? कोणाक समजवना, कोणाक समजवना. कित्याक मोगाच्या भावा भयणो आमी चिंताव पळय तशें जायना. जें कितें देव चिंता तें जाता. देवाचें उतर सत वयमू. देखून ओसा प्रजांचे शीस करा, पवित्र स्नान दिया. आसा हांव तुमच्या सांगाता आता आनी सदां. जो म्हाका सत म्हणटा तो साश्टनाक मोरासो ना, बागार साश्टनाक तो जियेतलो. दैवीक उतर स्विकार करता तो यथेश्ट फळ दितलो. दैवीक उतर स्विकार करता तो यथेश्ट फळ दितलो. आनी वो फळ दिवच्या खातीर आज तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याचें अभिशेक जाला. आज पवित्र आत्म्याचें अभिशेक मोगाच्या भावा भयणीनो पळया. मनीस चिंता कितें म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमकां फाल्यां मेळटा. जावंक पुरो उजार उपार, जावंक पुरो आनी आसा न्ही. फाल्यां मेळटा म्हणून लोक राखून आसा. पूण भागी आमी, हांगा वळून तुमकां देखून विचारलें, भागी आमी. कित्याक आमी राखोन रावूंक ना बागार पवित्र आत्मो महिमेवंत असो महिमेवंत आत्मो तुमच्या वयर वस्ती करन आसा. आमी राखोन रावची न्हय. कित्याक ताणें तो आमचे थंय आसा म्हणल्या खातीर आज साक्ष जावन रुजू आज आमी करूंक जाय. कित्याक पवित्र कालच्या शिकवण तुमी आयकलां. अभिषेक एक पटी न्ही, दोन पटी, तीन पटी न्ही. जेन्ना देवाचे उतार तूं आयकताय तेन्ना अभिषेक, जेन्ना देवाचे उतार तूं स्वीकार करताय तेन्ना तुजे थंय पवित्र आत्मो देवान येता. म्हणजे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता हांव रावतलो. तोच आत्मो तुमकां मुखार कळटलें. आमी काळ राखो रावता न्ही, राखो रावता एका काळार राखो रावतले वयमू. एका काळार हांव राखो रावतलो. पूण आज राखो रावची गरज ना. कित्याक ताका सत म्हणटा तो हजार आसा मोगाच्या भावा भयणो. पळय देवाचो महिमेवंत आत्मो पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4:14. फर्स्ट लेटर ऑफ पीटर 14. देवाचो महिमेवंत आत्मो तुज्या वयर आसा. हें तुवें सत म्हणटाय तर तूं जियेतलोय. काल मार्ताक सांगले त्या प्रमाणे तिणें सत मानलें. पूण आज हांवें तुवें सत मानी जाय. देवाचो महिमेवंत आत्मो तुजे वयर म्हजे वयर हर एका घडी आसा सत म्हणटाना. काल आमी आयकलां भावार्थ गरज न्हय, विश्वास गरज न्हय, मोग गरज. कित्याक देव जावन आसा मोग. हांगासर पळया महिमेवंत आत्मो तुजे थंय वयर आसा. वास क्रिस्ताच्या नांवा पासत तुमकां कोणी अपमान करतीत जाल्यार तुमी सुभागी म्हूण लेखा. तुमी सुभागी म्हूण लेखा. कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करन आसा. पळया तुमचे वयर वस्ती करन. आतां रुजू करून दिता देवाचे उतर. ऐका, सारकें ऐका. देवाचे उतर तुमकां म्हाका रुजू करता. देवाचो आत्मो खेदाळय न्हय. जेन्ना तुवें आनी सत म्हणटा. कित्याक सत म्हणून जाय तो हर एका वेळार, हर एका घडये, हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोसाची सोम्या तुका हांव
भक्ती गितां सकाळी आमी आयकलें वय ही भक्ती गितां गायतानाय तो तुज्या सांगाता म्हज्या सांगाता आसा, स्तुती करतानाय तुज्या सांगाता म्हज्या सांगाता आसा, अर्गां दितानाय तुज्या सांगाता म्हळ्यार म्हज्या सांगाता तो आसा. मोगाच्या भावा म्हणून देव सदांच हजर आसा. हर एका घडी तुजे म्हजे सांगाता तो हजर आसा. पळय आनी एक दाखलो सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 वोळ 13. पळय दाविदा थंय कसो पळय दावीद खंयच्या काळार आसलो पळय त्या काळार सर्वस्पर्श आत्मा दाविदाचेर आसलो म्हणटा आनी सदां काळ ताचे सवय रावलो म्हणटा. पळय ऐका सामुएलान तेलाचे शींग घेतले आणि ताका ताच्या भावा मदें माखलो आणि त्या दिसा सर्वेस्परसो आत्मो दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत एक दीस रावलो सदांच ताचे सवय रावलो. सदानी सोम्या गीत तुजें गाथा जिणी सरमोजी तुका अर्पिता. म्हाका तूं आयकताय म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकताय. तो म्हजे संगी तुजे संगी चलता उलयता बसता चडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हणजे अर्थ कितें तुजे ते म्हजे थंय तो सदांकाळ जीवन आसा. आमी आज फाल्यां म्हणल्यार पेंतेकोस्ता दिसा मुराक रावली परजा न्ही. आमी हो संभ्रम आसा चिंता वय मू देवाचें उतर परत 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 ते एक नवें वय मू हर एक सकाळी तें नवें देखून आमी तो संभ्रमता न्ही. आमी राखोवची परजा बगार तो म्हजे ते आसा म्हणून हेरांक आमी परगड करची परजा. देखून पळय जेजू तें इल्लो पवित्र मार्काच्या शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वोळ 10. पळय पवित्र स्नान गेल्या उपरांत जुवावन पळयलें एक पवित्र पारव्यार पार जेजू थंय रावलोलो जुवावन पळयलो आनी जेजू जुवावन त्या जेजूक साक्ष दिता. पळय उदकांतलो तो वयर मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर 1 वोळ 10. उदकांतलो तो वयर सरता आसतना मोळो बुकते जाले आनी पवित्रात्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देवून येतलो तो ताणें देखलो. आपणाचेर म्हळ्यार कोणाचेर जेजूचेर एका पारव्या रुपार पवित्र आत्मो देवून आयिल्लो वय मू ताणें पळयल्लो कोणें जुवावन. पूण जेजूचेर पवित्र आत्मो त्या दाळ आसुल्लो की पयलें आसुल्लो तुमकां मागीर कळटलें तितकें मुखार येतना कळटलें. जेजूचेर पवित्र आत्मो खाली त्या दाळा मात्र न्ही ही साक्ष दिवच्या खातीर पळया तुमकां मुखार स्पश्ट कळटलें. आदीं आसुल्लो आतां आसो सदां काळ असो तोच तो सतासो पवित्र आत्मो सतान भरलेलो सर्वेश्वर तो ताका अंत ना सुरवाती ना अंती ना आरंभी ना ताका कितेंच ना तो आसुल्लो वस्ती रेती करतना सारकें कळटा. आत्मो आसुल्लो पवित्र आत्मो आसुल्लो रसुल्लो न्ही मनशाक रसुल्लो पूण ह्या रसुल्ल्या कुडींत मनशाक आसुल्लो आत्मो आसुल्ल्यान घाल्लो केदाळा घाल्लो. आवयच्या कुशवांत आसतनाच तो आत्मो तुजे थंय म्हजे थंय आसुल्लो हें आमी जाणाव. आमकां शिकप आसा जाणवा आसा PhD सगळी समजणी आसा पूण ही समजणी आसल्यार पवित्र आत्मो आसा म्हणली समजणी ना. वस्तीत बरोबर एक दाखलो दिवन पाद्री सांगता दाखलो दिवन सांगता तुमी आयकला जाणतो न्ही विज्ञानी सगळी जाणवाय आसा संवसाराची पूण एक आत्मो आसा म्हणल्यार निमाण्या घडये म्हूण कळीत ना. मोगाच्या भावा भयणीनो देखून ह्या पवित्र आत्म्याक आमी लाल येवंक जाय. देखून हे पवित्र आत्म्या आमकां तूं पवित्र कर देण्यानी तुज्या आमकां तूं भर कर आमची जिणी मोगा कुरपेची झर. ये पाराकलिता दैवीक मजतदारा तुजी तेंपलां जावन आमकां रुपीत कर. ये पाराकलिता दैवीक बुजवणदारा तुजी बुजवण धर्न आमकां सांबाळून व्हर. ये नव्यान ये तूं संवसार तूं नवो कर शांती प्रिती मोगा सर्ग तो खर. शांतीचे दूत जावंक आमकां उर्बेन तूं बर क्रिस्ता साक्षी जावन जियोंक तूं आमकां फावो कर. आज क्रिस्त
सत्ताचे खरे साक्षी जावन आमी जिवंक जाय मुगाच्या भावा भयणीनो. क्रिस्ताक परगट करच्या खातीर पवित्र आत्मो देवलो सिसांचेर. हें तुमी जाणात गी. पवित्र आत्मो सिसांचेर ह्या जेजूक वळखल्यांचेर कित्याक देंवता? जेजूचें काम ताणें मुंदासून व्हरच्या खातीर न्हय दुसऱ्या खंयच्याय कामा खातीर पवित्र आत्मो तुका म्हाका सहाय दिना. देवाचे राज म्हणजे जेजूक तुवें आनी हांवें परगट करीत जाय. ह्या संवसार एकल्यांनी देवाचे राज परगट करच्या खातीर तुका म्हाका ताणें अभिषेक केला. तो कोणीय जावन दी म्हाकाच्या भावा भयणो, पवित्र आत्मो खाली जेजूक महिमा दिता. तुमी आयकलां, खाली पवित्र आत्मो जेजूक महिमा दिता म्हळ्यार कितें? जेजूक परगट करता. देखून आमकांच आमी देवाच्या हातांत आमी दिवंक जाय. कित्याक तो रचणार आनी विश्वासी. तो देव रचणार आनी तो विश्वासी. पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वरे 4 वळू 19 वळू वास. देखून देवाचे कुशे प्रकार कश्ट सोंसतेल्यांनी आपणाकच ताचे अधीन करचे चड बरें. कित्याक रचणार तो विश्वासी. परत वास. देखून देवाचे कुशे प्रकार कश्ट सोंसतेल्यांनी आपणाकच ताचे अधीन करचे. आमी कस वचून आसा वय मू, पूण आमकांच आमी ताच्या अधीन करी जाय. कित्याक कित्याक रचणार तो रचणार तो विश्वासी. तो रचणार तोच आमकां धैर्यादीक आत्मो दितलो ह्या सगळ्या वायटाचे जैत व्हरूंक. देखून आतां एक खंतार आसा, त्या खंतारा मुखांतर आमी मुखार शिकोवन आयकुया. ये पवित्र आत्म्या रचणारा हान्ये कुरपेची भांडारा. बरही काळजा तुजी रचना. ये कर आमकां तुजी तेंपलां. तुका तर म्हणटात पारकली. तू देणे देवाचे उचित. तू केण मोगाचे जर जिवीत. उज आत्म्या तेल गुमगुमीत. तू ते बासवणे बापाचे बोटाच्या उजव्या हाताचे. दिवन सायबा तुजी विस्नार देणी. दिताय आमकां जीप समजणी. खंयसय मोग आमच्या काळजांनी. पेटय उजवाड सर्विश्वानी. पयसकन कोडीची अस्कत काय. आत्म्याक आमच्या दिबोळ गटाय. धांवडाय सर आमच्या दुस्मानाक. दिसोव कसाय आमच्या दिसांक. सलच्याक आमी वायटाक पाटकन. तूं मुखार व्हर वोसा आमची वाट. तुवें सायबा आमकां दिवची वळख बापाची पुताची. आनी तुजी पवित्र आत्म्याची वळख सांसीम त्रिंदादीची. आनंद सर्गात देवा बापाक. ताच्या जीवन जाल्ल्या पुताक. आनंद तुका पवित्र आत्म्याक. सदां काल सासनाच्या ससनाक. आमेन. अर्थ कितें? आमेन म्हळ्यार जें कितें आतां तें आयकलें देवाचें उतर. जेजू उतरां ती ही सगळीं आमचे देताना पळयतात. आमकां देताना आमच्या खोडीक आमच्या विश्वाक सगळें बळ भलायकी शांती समाधान. देखून मगाच्या भावा भयणीनो, आमी म्हणून तुमकां सांगलें निंगी वो आत्मो खेदाळात जावन आसा.
व पवित्र आत्मा खेदाळता असं हे पहिले जाणं जायचे आधी तांत असं वय मू जुआंच्या शुभ वर्तमानात अवस्वर 1 ओळ 1 आणि 2 आम्ही ऐकूया. जॉन 1:1 and 2. वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. हा. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सोवे आसलो. वेळा काळापूर्वी म्हणजे वेळ काळ सुरू जाऊनच्या पहिले तो आत्मो देवा सोवे आसलो कित्याक देव जावन आसा आत्मो. आणि तांचो 14वी ओळ वास. आणि शब्द मनीस जालो, आणि तो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मते जियेलो. हांव आसा संसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता म्हणले उतार जेजून मू यांच उतार आदी आसले बापा सोवे आसले आणि ते आदी आसले त्यांचं उतार जेजू आमकां परत उगडापे गेले कित्याक हांव तुमचे सांगाता सदांकाल आसा. आदिಯಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿತ್ತು, ವಾಕ್ಯವು ದೇವರ ಬಳಿಯಲ್ಲಿತ್ತು, ಆ ವಾಕ್ಯವು ಸತ್ಯ ದೇವರಾಗಿದ್ದರು, ಸತ್ಯದೇವ ತ್ರಿತ್ವರಾಗಿದ್ದರು, ಜೀವಿಸುವರು ದೇವರು ಜೀವಿಸುವರು, ಇಂದು ಎಂದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವರು, ಜೀವಿಸುವರು ದೇವರು ಜೀವಿಸುವರು, ಇಂದು ಎಂದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವರು. ಕರುಣೆಯ ತಿರುವಚನ, ಪಾಪನಿಗುವ ಪುಣ್ಯವಚನ, ಆನಂದದ ಧನ್ಯವಚನ, ಆತ್ಮವೇ ಪ್ರೀತಿ ವಚನ. ಕರುಣೆಯ ತಿರುವಚನ, ಪಾಪನಿಗುವ ಪುಣ್ಯವಚನ, ಆನಂದದ ಧನ್ಯವಚನ, ಆತ್ಮವೇ ಪ್ರೀತಿ ವಚನ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡುವ ವಚನ, ಸತ್ಯ ಮಾರ್ಗ ತೋರುವ ವಚನ, ಮನುಷ್ಯರಾದ ತಿರುವಚನ, ಯೇಸುವೆ ಜೀವ ವಚನ. ರಕ್ಷೆ ನೀಡುವ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಡೋಣ. आदी थावन आसा सदांकाळ आसा, जेजू दिता जिविता जर, सतमन भावा सतमन भाये उताराय खो हास. देखून ये तुम्ही कष्टात वजन ववेत हांव तुमकां विषय दितलो हांगा हे उतर खंतारा म्हाका तुमी त्या उतर आयकले वय मू. हे विषय हे समाधान कोण दिता? तोच बापा सवे आसलो पवित्र आत्मा तुका म्हाका समाधान दिता. आणि ह्या आत्म्याक जुवावन साक्ष दिल्ली, त्याच जेजूक साक्ष दिल्ली. जुवांचे पहिले पत्र अवस्वर 1 ओळ 1 ते 2 आम्ही ऐकूया. फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 1:1 and 2. आम्ही आता जिविताच्या शब्दाविशांत उलयता. तो आरंभात आसलो, तो आम्ही ऐकला, आमच्या दोळ्यांनी तो देखला, वय आम्ही तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला. आम्ही तो पळयला, आमच्या हातांनी आम्ही आपडला. जीवित प्रत्यक्ष जाल्ले, प्रत्यक्ष जाल्ले, ते आम्ही देखले, ते आम्ही देखले. पहिले बापा सवे पहिले आसले बापा सवे आसले, आणि उपरांत तुमका प्रत्यक्ष जाल्ले. तेंच शासनाचे जीवित म्हणजे तोच पवित्र आत्मा, तोच शासनाचे जीवित आम्ही साक्ष देऊन तुमका परगडता. त्यंत शासनाचे जीवित तोच पवित्र आत्मा, बाप पूत पवित्र आत्मा ह्या आत्म्याक आम्ही साक्ष देऊन तुमका आम्ही हांगासर प्रगट करना आसा. आणि कोणच्याही प्रगट त्या कित्याक आणि एक उतर हिब्रू चॅप्टर 1:1 and 3 वास. हिब्रू हेब्रायम बरयले पद अवस्वर 1 ओळ 1 ते 3 आम्ही ऐकूया. पळय आदी वास. आदी म्हाका परत्यान आणि सबार्थरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो. वस्सु आत्मा उलयलो प्रवाद्या मुखांत, आणि कोणी उलयलो नाही. वस्सु पळयत आत्मा कित्या जेतना पेद्रो पळयत आत्म्याच्या सक्तीन बरयतना वो कितें सोरोब्यो आयला आसता म्हणाले हाका. जेजू कितें पिवण म्हणाले, पण पेद्रो कितें म्हणजे सोरोब्यो उलयतात, सोऱ्याच्या बळा उलयतात. हांव तुका सोरोब्यो उलोवप दिसता. आता लोकता जावं पुरो एके फावटी डान्स करता, एके फावटी आनी कितें आमी अशें तुमकां खुशाल करच्या खातीर वय मू. आमी हांगा सोरोप येवना, सकाळची 9 वरां जाली मात्र आमी कांय पिवना येवले न्ही. पूण आत्म्याच्या सक्तीन आसतना आमी सगळीं आज तुमी सकाळी कशें तुमी त्या आत्म्याच्या सक्तीन परून तुमी स्तुती केली, अर्घां गितां गायली. हे सगळें कितें त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन देखून तोच आसलो प्रवाद्या मुखांत उलयल्लो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मारिफात
तो आमचे लागी उलयला. पळ्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मुखांत उलयला. हाका ताणें सक्तांचो वारिसदार नेमला. हाचेच मरिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचल्ली. हो पूत आपल्या बापाचे समयमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारके. पळ्या संपूर्ण सारखे. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान आपल्या शक्तिवंत उतरांनी सगळी सृष्टी सांभाळता. पळ्या मगाच्या भावा बिणो सगळी सृष्टी ताच्या एका उतरान शक्ती उतरान तो सांभाळला आसा. देखून आज तो पवित्र आत्मा तुका म्हाका सांभाळटा. तेंच देवाचें उतर जावन आसा. सताचें उतर तुका म्हाका त्या आत्म्या रुपार आमकां तें सांभाळना आसा. अमर वाक्यविदू मधुर वाक्यविदू अमर वाक्यविदू ಮಧುರ ವಾಕ್ಯವಿದು ಎಂದು ಅಳಿಯದ ವಾಕ್ಯವು ಶಾಂತಿ ನೀತಿಯ ವಾಕ್ಯವು ಎಂದು ಅಳಿಯದ ವಾಕ್ಯವು ಶಾಂತಿ ನೀತಿಯ ವಾಕ್ಯವು ದೇವ ನುಡಿದಿಹ ವಾಕ್ಯವು ದೇವ नुडिदिह वाक्यವು खंयचेय उतर न्ही देवाचें उतर अमर जावन आसा तें मोवप रासड गोड रुचीक जावन आसा तसो आत्मो मोगाच्या भावा भयणीनो सदांकाल तुजे ते म्हजे ते जियोवचो तो पवित्र आत्मो देखून तुवें या हांवें कित्याक जेजू पावलाक मात्र आज त्या उतरा मुखांतर आमकां आनी तुमकां एक जागोण आसा हांवें तुवें ह्या सोम्याक साक्ष जाय धैर्यान उबें रावूं जाय धैर्यान सोम्याक परगट करी जाय स्विकार करी जाय म्हणटा धर्मताची कृत्यां अवस्वर 20:3 वळ 11 वास ॲक्ट 23:11 कसो सोमी पावला सवे उबे रावलो पावला सवे सोमी कसो उबो रावलो आतां आयका उपरांतले राती सोम्यान पावलाचे बकलेक उबो रावून ताका सांगले धैर्य घे जशे जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांती तुवें म्हाका साक्ष दी जाय तुवें म्हाका साक्ष दी जाय आज हें उतर तुका आनी म्हाका हांव आनी तूं ह्या सोम्याक कितले साक्ष जारावल्या काल ह्या वंटी भितर ह्याच्या हॉला भितर मात गे आमी साक्ष या भायर रावन साक्ष दिवंक आसा अवकाश मेळटना सोम्याक साक्ष दिया संवसाराचे रीत रिवाज तुमी पळय नाकात कितें जावन दी म्हाका एका भावान सांगलें उतर परच्या दिसा एका मरणाच्या मिसाक हांव पावल्लो आनी थंयसर त्या भावा तो भाव हांगा मागण्याक येता आनी त्या भावान म्हळें हांगासर आसले आमच्या ह्या सौ भावांक हांकां धाडिचे आसले हांगा म्हळ्यार कितें एक श्रद्धांजली दिवंक जावं गी या खंयचेंय उलोवंक भलायकी जावं दी ह्या भावांची एक शिकवण तांकां धाडल्या तांची तकली मागीर धरून तांकां हालत नाल्यार हांकां कळचें ना जावंक पुरो हांचे जाणवय आसा व्हडले व्हडले कितें काल म्हणटा तांकां एमसी म्हणटात न्ही गी एमसी म्हणटा न्ही गी एमसी म्हळ्यार कालें सगळें मॅनेज करचें न्ही गी बऱ्यान बरें सांगतात पूण निजायकी देवाच्या उतरांची वळख आसा की तांकां हांगाच भाव म्हणलो आमकां मागण्याक असोच भाव आनी ह्या वेळार आमी कितें आमी त्या वेळार खंयचोय संदर्भ आमकां मेळटा देवाचें उतर मुखार दवरा खंयच्याय परिस्थितींत देवाचें उतर मात तुका म्हाका बुजोवन दिता एक मोडें हांगा आसा जाल्यार एका इगर्जेन खंय एक मोर म्हणजे मोडें न्ही गी तें आसा जाल्यार घरच्यांक आमकां कितें म्हणटात काय म्हणटा तांकां समाधान दिया आनी ही श्रद्धांजली कोणाक मेल्ल्या मनशाक जीव आशिल्ल्याक हे तांकां संवसाराच्या मनशांक कळीत ना तुका म्हाका कळीत आसा मोगाच्या भावा म्हणून तें उक्त्यान तुवें सांगूंक आसा धैर्य दिवंक आसा मेल्ल्या मनशाक न्ही मेल्ल्या मनशान जीव आसतना जर जेजू सत मानला जाल्यार देखून तें देवाचें उतर मारताक जेजू म्हणटा न्ही गी कितें म्हणटा तूं सत मनीस जाल्यार न्ही गी न्ही हांव सुपून जिवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मर जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा तो सत म्हणटा तो केदीस मरसना जर तर एक मेल्लो मनीस कुडीन मेला तर जेजूक ताणें सत मानला जाल्यार ताका भिरांत आसा की देखून तें उतर एक भुरगें जल्मताना भुरगे रडटा पळयलीं हसतात वैमू आनी तेंच भुरगें मरतना भुरगें हसता पळयलीं रडता इसगत मोगाच्या भावा भयणो देवाची वळख नासलेल्यांची देखून हांगा पळया न्ही गे मोगाच्या भावा आज साक्ष तुवें आनी हांवें जाय या जेजूक पर्ग करच्याक देखून पळया न्ही गी थंयसर साऊल आसलो वैमू पूण साऊलाक हांवें कोण उबे रावल्लो साऊलाक कोणें साऊला तूं कित्याक म्हाका दग दिता म्हूण कोणें सांगलें कसो आसलो जेजू नियाळ केला आमी त्या वेळार जेजू थंय कसो आसलो हांगा आत्तां आमी वळ आयकली ॲक्ट 23:11 साऊलाक थापूण म्हणटा
कसो म्हणतात आपण ते कुडींत आसलो आत्म्यान आसलो तसो आत्मा म्हाकाच्या भावा भयणीनो पवित्र आत्मा ताका बोल दिलें कुरपा दिली ताका ताळो आयक कशें गेलो कशें जेजून पवित्र स्नान घेवन पारव्यार पायरो आयन उपरांत कितें एक ताळो ताणें आयकलो कसलो ताळो हो म्हजो मोगाचो पुतू तो म्हाका मानूवाला मोगाच्या भावा बिणू हांगा पळया सावलो ताच्या कितें म्हणटा ते ताच्या आपोवण्या विशयांत आमी आयकलां तें धर्मकथे आवाजपर 9 आमी आयकलां पूण हांगा पळया तो विवार शिता परत विवार शिता आमी आयकुया Act 22:17-21 पळया आतां कसो तो वर्णिता परत पळया धर्मकृत्या आवाजवर 22 वर्स 17 आनी 20 वास 20 आनी 1 वास आनी हांव जेरुसलेमाक पाटी गेल्या उपरांत एक दीस देवळान मागणे करीत आसतना एक ध्यान परवशांत पडलो थंय हांवें सोमयाक देखलो ताणें म्हाका अशें सांगलें तुर्त कर आनी जेरुसलेमांतलो वेगी भायर सर कित्याक हांगाचे सण तूं म्हजे विशांत दिताय ती साक्ष मानून घेवचे ना ते मानून घेवचे नात आज संवसारांत कितलो लोक सोम्याची देवाचें उतर जावन दी मानून घेतात गी सत स्विकार करतात गी ते तांकां साहेब आमकां खायना आमकां ते बरें करूंक जायना पूण हांगा कितें म्हणटा मुखार हांवें जाप दिवन म्हळें सोम्या सर्व सिनागोगांनी भोंवून तुजेर सत मानतल्यांक हांव कैदी करून बंदेन घालतलो आनी तांकां मारयतलो ते बरे जाणांत पळया मोगाच्या त्या सगळ्या जाणांत आनी तुका साक्ष दितल्या स्टेफनाचो जीव काडटा आसतना ताच्या मरणाक म्हजी कपलत दिवन पळया थंयसर सावलाक ते 8व्या आदवे आसा गिना सावलाक ताणें न्हय कितल्यांत वय 7व्या अध्यायांत आसा वय मू त्या पानाच्या मरणाक सावलाची खबलत आसली पूण असल्या सावलाक सरस्पर विंचता कित्याक ताचे थंय तो पवित्र घालता आनी उपरांत ताका बोळ मेळटा आतां मुखार वास हांव लागींच उबो आसलो हांव लागींच उबो आसलो आनी ताका जिवेशी मारतल्यांची आंग उस्तरां हांव राखतलो पळया पूण सोम्यान म्हाका म्हणलें पूण सोम्यान म्हाका म्हळें कशें म्हळें सोम्यान तूं वच तुका हांवें पयस आसलेल्या हेर जातींच्या लोकां मदें धाडचो म्हूण चिंतला पळया मोगाच्या भावा पवित्र आत्मा कसो पावलाक घट करता वायटांत आसलो मेळो आसलो खोटो आसलो पावल सोम्याक सोम्याच्या सिसांक सोम्याच्या विरोधांत तो झुजोन आसलो अधिकाराचे पत्र घेवन तुमी आयकलां 9व्या अध्यायांत घोड्यांतल्यान सगळें पडटा सावला सावला तूं म्हाका कित्याक दग दिताय वेमू आतां पळया ह्याच सावलाक कित्याक त्याच पळयत आत्मो आयिल्ल्या वेळार ताका तें बोळ मेळटा मोगाच्या भावा बिणो परतून तो 9व्यान उलयता पळया तांदून तो 26 आमी आयकुया 16 ते 18 Act 26:16-18 थंयसर कितें पळय तो 9व्यान उलयता पळय त्याच बसवणे विशयांत आनी सोम्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दग दिताय पळय हांव जेजू म्हाकाच तूं दग दिताय पूण आतां उठ आनी उबो राव तुका म्हजो साकर म्हूण नेमक करूंक हांव तुका दिश्टी पडलां तुवें आज दर्शनांत म्हाका पळयल्ले विशांत आमी दर्शना विशयांत कालच्या दिसा आयकलां आदल्या दिसांत दर्शनां स्वप्ना विशयां आयकलां वय मू हांगा पावलो न्हिदेंत दर्शन पळयल्लें की जागो आसतना पळयल्लें सावलो धरणीर पडला आनी तो जागो आसा न्हीद पडटा कितें जाणां ताका घोड्यांत पडल्यार न्हीद पडटा पेद्रू आनी ते न्हिदून आसलो जैलांत न्हीद पडटा पूण ताका थंय न्हीद पडली पूण हांगा सावलाक जीव आसतनाच दर्शन कसलें दर्शन मुखार वाच तशेंच ह्या फुडां हांवें तुका दाखोवची आसात त्या दर्शना विशांत तुवें म्हाका साक्ष जावचे खातीर जुदेवा आनी हेर जातींच्या लोकां मदें हांव तुका धाडटां मात्र न्हय तांच्या हातांतलो हांव तुका शाबीत राखतलो हांव तुका शाबीत राखतलो म्हणजे तो तसो आत्मो ताचे थंय वस्तीकरण आसा जेन्ना दाविदा थंय पळयत आत्मो आसलो दावीद कांय भियेलो गी हांगा पळया सावलो मागीर तो पळयत मायल्या उपरांत कसो तो सोम्याक साक्ष दिता पळया धर्तकृत्य आवाजवर 9:20 आनी 20 आनी 2 पळया आनी तो साक्ष दिता कित्याक ताचे थंय पळयत आत्मो आसा आनी पळयत मायल्या वेळार तो आनी उरल्या संवसाराक पळयना खाली सोम्याक तो साक्ष दिता पळय साऊल घळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूस देवाचो पूत म्हणून उक्ते परगट करूंक लागलो
ताका आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जावन म्हणटले, होस न्हय होस्स न्हय वे. तो जेरुसलेमांत जेजूचे नांव उलो मारतल्यांक पळय तो कशें सांगता पळया. आनी नास करूंक फुडें सरलेलो आनी तांकां कैदी करून श्रेश्ठ यासका अधीन करचे खातीर हांगा आयलोलो. पूण साऊल आनीकी चड साऊल आनीकी चड सामर्थ्यवान जालो, दैराजी जालो, बळवंत जालो आनी जेजूस क्रिस्त म्हणून रुसू करीत दामास्कांतल्या जुदेवांची तोंडां धांबोवन आसलो. मोगाच्या भावा भयणो, एका काळार जेजूक नाश करून पळयल्लो साऊल आतां त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरलो साऊल पावल कितें करता. जेजूस सोमी रोमन 10:9 पळयात. हे तुका आनी म्हाका लिसांव जावंक आसा. ही सुवार्ता तुवें हांवें प्रगट करूंक आसा. रोमन 10:9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटान तुवें उसारूंक जाय. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. पूण ही सोडवण तुका मेळटली म्हणून हे तुका धैर्य केदाळ येता. जेजूस म्हजो सोमी म्हणून सांगूंक हे धैर्य केदाळ येता. जेन्ना तो पवित्र आत्मो तुजेर येता त्या दाळा तूं धैर्यादीक जाताय. आनी कोणा तें पवित्र आत्मो देवाचो पवित्र आत्मो ना तो जेजूस सोमी म्हणून सांगूंक सकाना. धर्मकृत्य आवस्वर 1:8 आमी आयकुया. पळया पवित्र आत्म्याचें बोल पळया, पवित्र आत्म्याची सकत पळया. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोल मेळटले. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतल्यान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात. पळया मोगाच्या भावा भयणो, सगळ्या पोंतान पोंत खंयसर तुमी वसा, ह्या सोम्याक मात्र साक्ष दितल्यात तुमी. कोण सोम्याक साक्ष दिता ताजे थंय तो पवित्र आत्मो आसा. त्या आत्म्यान तो अभिषेक जाला. देवाचे उतार ताणें स्विकार केला, तो अभिषेक जाला. देवाचे उतार तुम्ही सत म्हणून स्विकार करतात. जे कितें देवाचे उतार तुम्ही मानतात, मानून घेतात, तुम्ही त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन भरतात. मगाच्या भावा भयणो, देखून हांगासर साक्ष दिवंक जावं, देवाचे जावं, ह्या कंतार खंयची आसूं दी पवित्र आत्म्याची सकत आसा जाल्यार तूं कोणाकच भियेनाय. आज आमकां हें धैर्य खंय आयलें. हॉल बरो लोक आसा. पयले घाम्यार सोडतो आसलो, आतां आमकां भिरांत आसा. काल भावानी उल्लेख केला. आतां परच्या दिसल्या मरणा दीस इतलो लोक भरून लोक आसलो. थंय पुरा व्हडले व्हडले शिकपी मनीस आसले, व्हडले व्हडले थंयसर भाशण दिवचे मनीस आसले. ते जण ह्या जाग व्हडले व्हडले ह्या जाग बसले. हांव भियोंक ना. कित्याक भियोंक ना? हांव त्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेक मुखार दवरला. जेजूक हांवें मुखार दवरला. म्हज्या जिणयेंत जेजूक मुखार दवरला. देखून ताका पळया. कोणाक ಬಾ ನನ್ನೊಳ ಇರಬಾ, ಬಾ ನನ್ನೊಡ ನುಡಿ ಬಾ, ನಾ ಬಾ ನನ್ನ ಆತ್ಮಗ ಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗು ಬಾ. ಬಾ ನನ್ನೊಳ ಇರಬಾ, ಬಾ ನನ್ನೊಡ ನುಡಿ ಬಾ, ಬಾ ನನ್ನ ಆತ್ಮನಾಗ ಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗು ಬಾ. ನೀ ಕರೆದ ಪ್ರೇಷಿತ ಜನರೆಲ್ಲರೂ ನಿನ್ನಿಂದ ದೃಢವಾದರು, ನೀ ನುಡಿದ ಮಾತಿಗೆ ಧ್ವನಿಯಾದರು, ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಅವರಾದರು. ನನ್ನ ದಣಿವಲ್ಲಿ ದುಡಿಯಲು ಬಾ, ನನ್ನ ಸೋಲಲ್ಲಿ ಗೆಲುವಾಗ ಬಾ, ನನ್ನ ಭಯದಲ್ಲಿ ಭರವಸೆಗೆ ನೀನು ಬಾ. ಬಾ ನನ್ನೊಳ ಇರಬಾ, ಬಾ ನನ್ನೊಡ ನುಡಿ ಬಾ, ಬಾ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ಆಗ ಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗು ಬಾ. ಶೋಷಿತ ಜನತೆಯ ಪೋಷಣೆಗೆ ಪ್ರಭು ನಿನ್ನ ಕರೆದಿಹರು, ದಮನಿತ ಕೊರಳಿನ ಧ್ವನಿಯಾಗಲು ನಿನ್ನೊಳಗೆ ಮಾತಾದರು. ನನ್ನ ಚಿಂತನೆ ಶ್ರಮವಾಗಲಿ, ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಧ್ವನಿಯಾಗಲಿ, ನನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಚಿತ್ತೈಸಿ ಬಾ ನೀನು ಬಾ. ಬಾ ನನ್ನೊಳ ಇರಬಾ, ಬಾ ನನ್ನೊಡ ನುಡಿ ಬಾ, ಬಾ ನನ್ನ ಆತ್ಮಗ ಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗು ಬಾ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗು ಬಾ. अर्थ किते मुझे तई जिये पवित्र आत्म्या, मुझे तई जिये
पवित्र आत्म्या सदां काळजीये, देवाच्या आत्म्या सदां काळजीये, देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये, म्हजे थंय जी. आणि जेतना तो पळयतात मग तुझे ते म्हजे ते जियेत आसतना कशें पेद्रून कशें पावलान सुवार्ता प्रगट केली, हेंच तुझे ते म्हजे ते जातलें, हें धैर्य तुका म्हाका मेळटलें. धर्म तुजे त्या वस्तूवर 4 वळ 20 आनी 9 ता न्हू 20 30 आनी 1 म्हणसर आमी आयकुया. पण जेतना पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मेळ्ळें, कशें देवाचें उतर तांणी प्रगट केलें पळय. आणि 4:29-31. आणि आता सर्वेस्परा तांच्या बेश्टवण्या कुशीन तू लक्ष दी. आणि आमी तुझ्या सेवकांनी तुझे उतर धैर्यान परगटिशें कर. तुझ्या भाग्यवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा घूण करूंक, खुणा आणि असर्या करूंक तुझो हात दिवन आमकां आदार दी. हे परी ते मागणे करीत आसतना ते जमो जाल्ली ती सुवात सगळी हल्ली. वळ्या मोगाच्या भावा देवाचें राज प्रगट करता आसतना ती धर्ण हल्ली. म्हणजे बळ पळया तातूंत 30 आनी 3 वळ वास. दमदूत वोट सामर्थ्य पयलें ते बियान आशिल्ले, आमी तुमी आयकलां, पयलें ते भितर दारां दांपून आशिल्ले. जेन्ना त्या आत्म्याची सखत आयली तांकां तें बें गेलें वय मू. उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणाक साक्ष दिवन आसले आणि लोक तांकां व्हडत्या मानान लेखतलो. वळ्या मोगाच्या भावा म्हणून जेन्ना तूं देवाचें राज प्रगट करताय, देवाक तूं मानवताय, तूं मनशाकी मानवताय. देखून हें धैर्य, हें बळ आनी कोणाचें आमकां कुडीचें धैर्य अशें कोणी काय इल्लेशें बॅग घालें म्हणटा धैर्य मेळटा, तें धैर्य पुसकू जाता इल्ल्या वेळान मात्र. पूण हें आत्म्याचें धैर्य बळ विशेश मोगाच्या भावा आनी भयणी. कित्याक तुजे समें कोण आसा तो रचणार, सर्गा संवसार धनी तुजे सांगात आसा त्या आत्म्या रुपार. असलें बळ तुका मेळटा आसतना तूं मागीर काय म्हणटात भियेनाय, तूं कांय निराशाय नाय, कोणाची निंदा केण्यो तुका कांयच फरक पडना. कित्याक तूं कोणा समें आसाय, तूं कोणा प्रगट करताय, जेजूचें उतर तूं प्रगट करताय, तें तूं आयकताय, स्विकार करताय आनी हेरांकय तुवें दिताय वय मू. पूण हें उतर दिता तुका कश्ट येता लेगीना, जेजू सांगता वय मू. पूण हें सगळें बळ तुका तो पळयतात दिता मोगाच्या भावा म्हणून. देखून पळया धर्म त्या वस्तूर 20 आनी 8 वळ 30 आनी 20 आनी 3 आयका. Act 28:23. ह्या पासून तांणी एक दीस नेमलो. त्या दिसा तांचे भितरले सबार जण पावलाच्या बिडाराक आयले. सकाळी थावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या रासा विशान संवसाराची खबर उलयले कितें. जेन्ना वो पळयतात मग तांचे ते सखत बळ आसतना ताणें देवाच्या राजा विशयान ते उलयले. 20 आनी 8 30 वळ वास पळय. पुरत्या धैर्यान कांय कोणाक भियेन आसतना वो तो काले म्हणटा कोण ना, वो काले म्हणटा ना, देवाचे राज तूं धैर्यान प्रगट करताय, उतर तूं धैर्यान स्विकार करताय, हसताय, खेळताय, नाचताय, उडताय, ताळयो बेट्टाय, हे सगळें त्या पळयत सक्तें भरतना तुका लज म्हणली ना सोम्या मुखार. पळय वास. देखून सोडवणेचो हो संदेश जो देव न्हय आसलेल्यांक पाठयला म्हूण तुमी जाणा जाया. ताका ते कान दितले. पाऊल थंय आपल्या बाड्याच्या बिडारान रावोनी पुरती 2 वर्सां रावलो आणि आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सकटांक तो स्वागत दिवन आसलो. आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या ग्रस्तांक, ओळख आशिल्ल्यांक, कांय गुले आशिल्ल्यांक सकटांक आमी फोटोवन पडोवंक ना मोगाच्या बाबा भयणीनो. हर एकल्यानी म्हणजे कोणेंच नास जावन नजो म्हणजे अर्थ कितें. पळयतात आसलो कोणें पळयतात मातशी ते अभिषेक जाला ताणें हर एकल्याक देवाचें उतर दिवंक आसा. तो पावल कितें करतालो परत वास. पुरत्या धैर्यान आणि कोणाकी भियेन आसतना देवाचे राज ताणें प्रगट केलें आणि सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांत शिकोवन दिली. पळयांनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांत सगळ्यांक ताणें स्वागत केलो आणि सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांत ताणें शिकोवन दिली मोगाच्या भावा भयणीनो.
देखून पळय शांतीची सुवार्ता ताणें प्रगट केली. म्हणजे कितें तित सुवार्ता जेजून दिल्ली सुवार्ता तांणी धर्म तांणी ती मागीर मुंदरसून मुखार व्हेली. आज तित सुवार्ता मुखार वचून आसा आनी फुडें तित वेतेली रावतेली की ती पात्रांवान तुमकां कितें सांगलां हांव आसोय ना आसों दी ही सुवार्ता हांगा जावन मुखार वेतेली येतेली की ना. कितले जाण आसले गेले येतेले चलतेले पूण सुवार्ता सदां काल आसतेली ती आसली वय मू पळय धर्म त्या वस्वर धांत वळ 30 आनी 6 वास पळय कसली शांतीची सुवार्ता तांणी प्रगट केली धैर्यान. ॲक्ट 10:36 सगळ्या मनशा कुळासो सोमी म्हणतेल्या जेजू क्रिस्ता मरिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता शांती ती सुवार्ता तांणी प्रगट केली. तातूंत 30 आनी 8 आनी 30 आनी 9 वास ऐकूया. देवान कशे नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आणि पदवेन मागलो. पळय पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो. ह्या विशयांती तुम्ही ऐकला. ह्या विशयान तुमी ऐकला वडील तुमी ऐकला मू इतली उतरां आसा वडील आमी मार्क 1:10 आमी ऐकला वय मू. आतां मुखार वास. तो सगळ्यांनी बरें करीत आणि देवसराचे पदवे काल असलेल्यांक बरे करीत गेलो. कित्याक देव ताचे सांगत आसलो. मोग्याच्या भावा म्हणून जेतना देव तुजे सवय म्हजे सवय त्या आत्म्यार आसता आसतना आमी सगळें बरें करता वय मू. देव बरो वय मू जेजू बरो तर ताचें उतर आयकल्लें आमी बरेंच. आनी हें देवाचें म्हणजे देणें तें वर्तें जावन आसा त्या आत्म्याचें देणें जेन्ना पळयता आसतना काल पात्र बरेंतलें बरें शिकून हर एक बरें शिकून बरीत काल त्या विशयान आमकां आयकलां न्ही जर हांव बरो जाल्यार आमकां आमी बरेंच करता बरें चिंता आमी वायट चिंता गी. कोणी सांगतात वय कोणाच्या विशयार वायट सांगतात पण आमी वायट चिंता गी. कोणें सांगलें तुमकां सांगता पात्र म्हाका उल्लेख उक्तान केला पूण ताचें थंय कितें आसलें हांव कोणा विशयी वायट चिंतिना. हांगा जेजू कोणा विशयी वायट चिंतलो गी वायट चिंतल्यांक तो बरें करतलो वय मू. देखून म्हाका भावा भयणीनो जेरेमिया प्रवाद्याक कसो तो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आवयच्या कुशे आसच्या दीस तो पवित्र आत्मा भरला म्हणटा. ते मरियेच्या गर्भांत जेजू आसतना तो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलो वय मू. त्यांचं उतर हांगा जेरेमियाक सरस्पर देव कसो गट करता पळया. जेरेमिया प्रवादाचें पुस्तक अवस्वर 1:4-8 आमी ऐकूया. जेरेमिया चॅप्टर 1 4 to 8 वास. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तू जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें आहा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें कळना. एका म्हाकाय कळीत नासलें म्हाका कांयच कळीत नासलें पूण सर्वेस्पराचो आत्मो म्हणजे ताणें अभिशेक केल्या मागीर कळीत जाता की ना धैर्य मेळटा की ना आनी मुखार. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. भुरगो म्हूण तूं म्हणा नाका. जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जे हांव तुका फरमायता ते तुवें सांगूंक जाय. हांव कितें तुका फरमायता जें कितें देवाचें उतर तुका फरमायता तें तुवें करूंक जाय. तांकां भियेव नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव तुजे सवे आसा तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. कसो आसा तो त्याच त्या आत्म्या रुपांत तो तुजे सवे आसा आनी तो आत्मो तुजे थंय आसा म्हूण कळ्ळी जाल्यार तुवें भियोंक आसा गी. आनी उपरांत कितें म्हणटा कशें तुजें कामार तुवें बांदिचें म्हणटा 17-19 वास. पळय तुवें खामार बांदिचें म्हळ्यार अर्थ कितें तुवें धैर्यादीक जायचें. जेजू खातीर वय कश्ट आसात निंदा आसा हें सगळें सोसूंक आसा म्हूण तुवें आसा म्हूण कळीत आसो न्ही तुवें त्या धैर्यान तुवें झुजोवंक जाय. पूण तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका नांतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. सरस्पर आत्मो सांगता तूं भियेता म्हणटाय न्ही कोणें भियोंक ना कोणा मुखार तुवें कांपोवंक ना. म्हजें रात तुका हांवें विसला म्हज्या खातीर हो आत्मो तुजे थंय घाला तो म्हज्या खातीर म्हाका तुवें प्रगट करीत जाय. म्हाका हर एकल्यानी सत मानीत जाय देखून तुवें भियोवचें न्ही. तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका
एक घट शहर कोण एक गट शहर तुका हांव घट करतलो एक लोंगटासो एक खांबो लंकडाच्या खांब्या भशेन तुका उबो करतलो एक काशाची वणत तूं एका करतलो काळा भिवकूर आसलोय तुका उलोवंक जायना म्हणटालोय तुका तोंडां उतरां ना म्हणटालोय पूण हांव तुका घट करतलो तुज्या तोंडां उतरां हांव घालतलो आनी एक खांबो कसो आसा त्या खांब्या बरी तुका करतलो न्ही लंगडाचो खांबो करतलो म्हणून त्या खांब्या भशेन तुका घट करतलो ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदेंच तुजेर जैत वरची ना कोण्या मोगाच्या कित्याक मुकली वळ सांगता कित्याक कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवे आसा ऐकले मोगाच्या भावा भयणो सर्वच पोरू तुजे सोवे म्हजे सोवे आसा म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियेना पळयनाराम आतां हांव भियेना म्हणटा तुमी ओ कितें भियेना हांव भियेना म्हणजे कित्याक देवाचें राज परगट करूंक हांव भियेना देवाचें राज धैर्यान तुमकां पळय करता आज ताणें म्हाका विसलां जाल्यार कश्टांक कश्ट स्विकार करूंक खंयचेय आदल्या कांय पाटी फुडें पळोवंक ना कुडींत तांक आसा जाल्यार जेजून म्हाका कुडींत केदोळ म्हणसर बॉल दिलां तें सगळें बॉल म्हज्या ह्या सोम्याच्या सेवे खातीर म्हाकाच्या भावा भयणीनो हें तुमी जाणा तें हांव जाणा म्हजो देव जाणा ह्या सोम्याच्या सकाळी तुमकां सांगलां आमी भियोन पाटी वेचे मनीस न्हय ह्या सोम्याची सुवार्ता परगट धैर्यान करते तसले देखून आमकां विसलां कारे दिरुवे निन्न ಸೇವೆಗೆ ನನ್ನ ನಡೆಸುವೆ ನೀನು ಕೊನೆ ತನಕ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ಸೇವೆಯ ದಾರನಿ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ಸೇವೆಯ ಸ್ಥಿವಾರವೇ बेश्टेनी हेंकांतार हांव ही सर्वस्पराची म्हणजे सोम्याची सुवार्ता परगट करता देवाचें राज हांव तुमकां परगट करता जाल्यार तूं म्हजे सगळें आसाय म्हणल्यार बरवसो धर हांव आसा मोगाचें आबा म्हाका तूं राखतलोय तूं म्हाका चलयतलोय कष्टवो संकटवो ಹಿಂಸೆಯೋ ಖಡ್ಗವೋ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಅಗಲಿಸಲು ನಿನ್ನ ನಿಮಿತ್ತ ದಿನವೆಲ್ಲ ಕೊಲೆಗೆ ಗುರಿಯಾದೆವು ಆದರೂ ಪೂರ್ಣ ಜಯಶಾಲಿಗಳೇ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ಸೇವೆಯ ದಾರನಿ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ಸೇವೆಯ ಸ್ಥಿವಾರವೇ ಅನ್ನದಿಲ್ಲವಿದ್ದರು ವಸ್ತ್ರ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರು ಸಾರುವೆ ನಾನು ನಿನ್ವಾಕ್ಯವ ಜನರು ನಮ್ಮನ್ನು ವೈದುರಿಗಳೆಂದೆಣಿಸಿದರು ಜೀವದ ಜಯಮಾಲೆ ನನಗೆ ಉಂಟು ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ಸೇವೆಯ ದಾರನಿ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ सेवेया आदारनी तो आदार येसप्पा म्हळ्यार कोण जेजू म्हाका आदार जेजू मात्र म्हाका सोडून व्हरता ह्या सुवार्थेच्या कामांत हर एका कश्टांत हर एका पिड्यांत अनवरांत हर एका वेळार हर एक घडी तुका आनी म्हाका तो सोडून व्हरता मोगाच्या भावा भयणीनो देखून भियोंक ना आमी त्या सुवार्थ्यांत देखून त्याच सुवार्थेक पळय जुवांव कशी साक्ष दिता जुवांव सो शुभवर्तमान आवाजवर एक वळू सोतोन 8 ह्या सुवार्थेक म्हणजे त्या आत्म्याक तो साक्ष दिवन उलयता मोगाच्या भावा भयणीनो जॉन चॅप्टर 1:6-8 देवान धाडल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो आपणा मारिफात सोमेस्त आनी सतमानच्याक उसवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो पळय उजवाडा विशांत तो साक्ष दिवंक आयलो उजवाडाक तो साक्ष दितालो कित्याक ताका तो साक्ष न्ही तो कोणाक धाडलेल्याक साक्ष कोणें ताका धाडिल्लें बापान ताका धाडिल्लें ताका तो साक्ष दिता जेजू कोणाचो आयिल्लो बापातावन आयिल्लो कोण्या मोगाच्या भाव जुवांव लोक सगळो जुवांव प्रवादी जुवांवसो म्हूण चिंतालो पूण जुवांव कितें म्हणटा हांव ताच्या वाणाचे कट सोडोंक सयत हांव योग्य न्ही म्हणटा पळय आमकां काय इल्लें मेळ्ळ्यार आमी कितले वयर सरता न्ही संवसारान पळयतात तुमी कितें सूट बूट आमकां वयर सरतात मागीर कल्लाराचे हर एक चेंज जाता देव बदलना हांगा बाजराबाद चेंज जालो पळयला गे तुमी ह्या हांगा आलतार कितें म्हळ्यार आसा जाल्यार हांगा वस्त आमची बदलला बाजराबाची
इगर्जे कितले बदलतात की ना कित्याक म्हळ्यार तांकां एक एकच सकाळ हांगा हर एक काळ हर एक दीस हर एक घडी तस्सो तो एकलोच तो बदलना म्हणलो गुरुत्व मोगाच्या त्या सरस स्पर्धेच्या त्या जेजूक आमी हांगा साक्ष दिता काल त्या सोम्याक मात्र साक्ष देखून लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवाजवर 4:14-15 आमी आयकुया पळय जेजू पळयता तुज्या सक्तेन बरोवन तो उलयतालो ऐका उपरांत जेसू 4:14-15 उपरांत जेसू पवित्रत्म्याचे सक्तेन बरोवन गालिलियाक पाटी आयलो ताचे विशांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गासली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सोमेस्तां ताका नावाडूंक लागली पळया मोगाच्या तो कितें करतलो देवाचे राजस्य फर्ग ताका देवा विशयंत जेजू तत्व शिकयतालो म्हाका देवान धाडला तुमी बचाव जायचे देखून जेजू म्हणटा हांव आयलां दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक दणसतल्यांक सवकासाय दिवंक बेऱ्यांक आयकशें करूंक मोन्यांक उलयशें करूंक आतां काल उलयल्या मागीर कोणाचें विशय उलयचें आतां तोंड म्हजें उक्तें जालां जाल्यार कोणा विशय उलयचें कान म्हजें उक्तें जाल्यार कोणा विशय आयकचें जर म्हजे पांय सारके जाल्यार कोणा सरशीं वचचें जर म्हजे हात सारके नीट जाल्यार कोणाक हांवें महिमा दिवचें हें तुवें म्हाका कळीत जायचें आनी जेन्ना हो पळयत आत्मा तुका मात्र जेजूक सरशी व्हरून करता पळया देखून आमी आयकुया लूक असो शुभ आवाजवर 4:18 देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक कळीत ना सत कळीत ना आज तुमकां तें सत कळीत जालां आज म्हाका या तुमकां हांगा सत कळीत जालां कोणें कळीत केलां त्याच देवाच्या उतरा मुखांत त्याच जेजू आमकां बापाची वळख दिल्या वय मू कळीत करच्या खातीर ताणें म्हाका अभिषेक केला जेजू म्हणटा जेजूक अभिषेक केला त्याच खातीर बापान ताका अभिषेक केला त्या पळयतात मुखांत आनी बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दनसतल्यांक सवकासाय बासूंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक कोण्या मोगाच्या भाव एकामेका थंय माया मोग हाडच्या दया माया खाकून सगळें बरेंपण करच्या खातीर आज देवाचो आत्मा तुका बरें करूंक शिकयता वायट आसले कडेन बरें वायटाचे बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा वय मू तर आज हें बरें करूं तुका म्हाका शिकयता तुजें म्हजें मन आमचें काळीज सगळें आमचें तें नितळ जावंक जाय नितळ जाता आसतना तो पळयत आत्मा तुका नितळ करता जर पळयत वचून ना तुजें थंय ताचें तें उतर्थ तुजें थंय ना ती समजण ना ताचेर तुवें विश्वास दवरूंकच नाय कशें तुवें म्हणयत आयतारा दिसा तुवें राखो रावो जाय मागीर येवच्या वर्सा परतून आयतारा राखो रावो जाय तो आयलो आनी गेलो म्हण तुजें तितल्यानच पूण आमी हर एक घडी आंगायत्यांच भायरित्यांच हर एका वेळार मोगाच्या भावा भयणो त्या आत्म्याच्या सक्तेन आमी भरतले हांव आमकां मात सगळ्या मनशा कुळाचेर देवाचो पळयत देंवतलो देवला पूण तो तुवें स्विकार केला जाल्यार देवाचे उतार तूं स्विकार करताय जाल्यार तुजें थंय म्हणजे हर एका मनशा थंय आसतलें धर्मदूत कृत्या वचवर 2:17-18 Act 2:17-18 पळया आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा देव सगळ्या मनशा कुळाचे हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली कोण्या तुमचे पूत आनी तुमचे धुवो म्हळ्यार कितें सगळीं प्रवाद करतलीं तरणाटी उठतलीं नाचतलीं सोम्याचें नांव गाजयतलीं जेजू क्रिस्त म्हणली ती सुवार्ता प्रगट करतलीं समाधानाची सुवार्ता ती दितलीं तांच्या तोंडांत जेजूची उतरां येतलीं धैर्य दिवची जातलीं कित्याक जायना गी म्हळ्यार आमी कित्याक आमचें तोंड उक्तें जायना हांगा जेजू सारकें सांगता माथ्यावाच्या शुभ वर्तमानांत आवाजवर 7:17 कित्याक म्हळ्यार जे दोळमसो तुजें मन खोटें आसा मेळ्ळें आसा तुका तो पळयत घेवंक जायना मोगाच्या भावा पाद्राबान हात दवरल्यार यो आमकां मेळ्ळो म्हण आमी चिंता ना मेळना ना मेळना देखून थोड्यांनी चिंतचें हो बसतरी आयलें निमाणें असो पळयत मेळटा म्हूण खंडीत मेळना हें सत म्हणून जर तर तुमी त्या वस्तेरेंत ह्या देवाचें उतार तुमी आयकून स्विकार करता तर खंडीत तुमकां मेळटलो म्हणलो गुर्त तुमकां तुमचे थंय दिसतलो तुमचे थंय फर्ज येतलो उर्बा वाडटली सोम्याची सेवा करची उर्बा तुमकां वाडटली देवाचें उतर आयकून तुमी जिणेंत तुमी परिवर्तन हाडटल्यात वास तवळतावन जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला हे राज हे पातकी जिणी हे खोटेपण आमचे थंय आसा जाल्यार कशें आमी
दैराजी जाऊयात मगाच्या भावा भयणो जर कोट्या पण हांगा आसा जाल्यार म्हाका ते दारान उलोवंक जाता गी आनी एक खांटो थोपता गी ना तुज्या पांयात एक खांटो आसा तुका सोलोवंक जाता गी देर फावता गी पत्रावेर फातर दोन तुका पत्रावेर फातर खाली पांयान जावन वाणूंक घाल तुका सोलोवंक जाता गी पांयान खांटो आसा जाल्यार तुका कळटा गी ना हो पांयान खांटो आसा फातरा वेळा खंय दुखता कोण ना पयलीं जागृत जाता गी ना अशें तर तुजें मन नितळ आसा ते खंतर आसा मन मोजें नितळ कर चिंताप मोजें निर्मळ कर मन मोजें नितळ कर चिंताप मोजें निर्मळ कर काळीज मोजें कालतें कर जिवीत मोजें बळें कर काळीज मोजें कालतें कर जिवीत मोजें अशें मगाच्या भावा भयणो देखून पळय माथ्यावाच्या शुभ्द हांव 4 वळ 20 आनी 3 कसो तो सिनोगोगांनी वचून देवाचें राज जेजू परगट करतालो कित्याक तें राज हांवें तुवें स्विकार करच्या खातीर आज त्या काळार त्या जुदेवांनी त्या देवाचें राज स्विकार करच्या खातीर आज तेंचो उतर त्या आत्म्या रुपार आमकां मेळना जाल्यार आमी ते राज स्विकार करच्या खातीर वास उपरांत जेसू मॅथ्यू 4:23 तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडाशिडा गूण करीत अख्ख्या गलिलेयांतल्यान भोवलो पळया देवाच्या राजा विशयांतच तो उलयतालो देखून हांगाय पळया धर्मताची कथा वचवर 19:4 पळयतात मो जेजूक कशें सत्मानिशें करता पळया जो हांव काल एक गुर्त मात्र मगाच्या भावा भयणीनो काल पातकीनी बदला म्हण तो काल गुर्त मात्र पूण देवाचें उतर आमकां सगळें तें साश्ण्याचें जिवीत जावन आसा वास तवळ पावलान तांकां सांगलें जुआंवचें स्नान पळया पावल कितें सांगता पळया जुआंवचें स्नान मनशान पाताक रडोवन आतां जेजू कितें म्हणटा पातकीची बदल हांगा कितें म्हणटा पाताक रडोवन जिणी बदल्ल्यासो गुर्त मात्र आपणा उपरांत येवचो आसलो ताका म्हणजे जेजूक तांणी सत मानिसय म्हूण पळया मोगाचे तो गुर्त मात्र पूण ताच्या उपरांत एकलो येवचो आसा कोण येवचो आसा आई लागीना तसो जेजूक तुमी सत मानिजय कित्याक जेजू विशयांत पळयतात मग साक्ष दिता मोगाच्या भावा भयणो आत्मन आमकां रुजवा दिता जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5:6 आनी 8 फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 5:6-8 हो तो उदका आनी रक्त उदेशी आयिल्लो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्हय बगार उदका आनी रक्त उदेशी आयिल्लो पवित्र आत्मस हाका रुजवात कित्याक पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत मोगाच्या भावा पवित्र आत्मा म्हळ्यार सत देव सत जेजू सत पवित्र आत्मा सत तसो सता ಎಂತ उतरस ताचें सत वयमू देवाचें उतरस सत जर तूं सत मानून घेताय तो पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं भरताय सतगुरु येसु मुझ पर दया करो सतगुरु येसु मुझ पर दया करो तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान सतगुरु येसु मुझ पर दया करो जेतना आमी जेजू सरसी येता तेतना आमी पातकी जावन आसता वयमू आमी कंगाल जावन जेजू सरसी येता वयमू निर्बल म्हणजे बॉल नासतना आमी हांगा येता जर तूं स्वताचें उतर तूं स्विकार करताय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं भरताय आमी येताना अस्कत जेजू सरसी येवच्या पयलीं आमी अस्कत जेजू सरसी येवन जेजूचें उतर स्विकार करतना आमी बळवंत अंधों को तूने आंखें दी गूंगों को वाणी अंधों को तूने आंखें दी गूंगों को वाणी मुझ पापी पर दया करो प्रभु मैं हूँ अज्ञानी तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान सतगुरु येसु मुझ पर दया करो सतगुरु येसु मुझ पर दया करो तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान जेतना तू दुःख येया तुम्ही समेस कष्ट तेलनो आणि वजन ववयतेलनो आणि हांव तुमकां
विशेव दिता म्हणजे कितें तुमकां बरें करून दिता. देखून हांवें म्हळें जेन्ना आमकां पांयांक बॉल मेळटा घटाय मेळटा आमी जेजूसाची येवच्या खातीर न्हय भायर संवसार घेवच्या खातीर वर्सान वर्स मोगाच्या भावा म्हणून आमकां पवित्र आत्म्याचें मन तुमी दुखय नाका म्हणटा वय म्हूण पळय एक घडीत हांव तुमकां आयकल्लें घडीत केन्ना आयकता ह्या वेळार आमी आमकां भितर दवरूंक जायना आमकां भायर काडचेच पडटा नाल्यार हांगा रातभर न्हीद ना आमकां म्हजी न्हीद पाड जाता. वर्सान वर्स आमी जेजूच्या पांयां धांवून येता आनी जेजूच समी म्हूण स्विकार करता आनी उपरांत मोगाच्या भावा भयणो आमकां बाळोवंक जाय न्ही गी आमकां कुर्सार मारलो जाय न्ही गी आमी कित्तून म्हणसर फटून पडटा. जेन्ना आमकां बॉल दिलें जेजून आमी धांवून आयल्या जेजू बॉल नासतना आमी धांवून आयल्या आमकां बॉल मेळ्ळें हर एक बॉल आमकां मेळटा पूण उपरांत अवकाश येताना आमी होगडायता. लंगड़ों को तूने पाँवों दिए मुर्दों की दी जान लंगड़ों को तूने पाँव दिए मुर्दों की दी जान पोलियों को छंगा करके वापस दिए समान तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान सतगुरु येसु मुझ पर ताणें कितली दया दाखोवना मोगाच्या भावा म्हणून तुका आनी म्हाका. आतां कितें वाचलें आमी आतां वाचलें न्ही खंयचें लंगडो हांव म्हणल्यार तसो आसलो मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका खेळकुळां करतले चलतना इस्कालान जाणान गी हांव चलतना कितल्या जाणें म्हाका एक्टींग कशें दाखयलां. आतां हांव गोत्तू ना तुमी कांय कशें चलता तुमी चिंता म्हाका कळी जायना ल्हानपण म्हाका सोलो समाज जायनातलें तशें चलतालो सगळें म्हाका तामाशे करतालीं. हांव खंय चलतना बारी मागीर चिंतून वतालो खंय म्हणी वासा पासून पयलें आनी खंय मागण्या चिंतून वतालो कित्याक म्हाका कोणी तामाशे करताले वय पूण तामाशे केल्ले आज तो तामाशो जावना मरण मुर्दोंक मेल्लो म्हाका भाव संवसारान मरण पडुल्लो. आज म्हज्या सम्यान म्हाका जिबीत दिला आज त्या सम्यान म्हाका बॉल दिला जीणभर सम्याच्या सेवे खातीर म्हाका भावा भयणो न्हय आनी कोणाक सत मानूंक न्हय. आज जीवन जाल्ल्या जेजून म्हाका बॉल दिला म्हाका ताणें कोरपा दिल्या आज कोणा खातीर हांव तूं जिवंक जाय. आमी जियेता तर कोणा खातीर सोम्या खातीर मरता ते कोणा खातीर. रोमन 14:8 आमकां कळीत ना मोगाच्या भावा भयणो तुमकां कोडीक बॉल येता सूख येता तुमी जेजूतान पयस सरतात. आमकां तो जाय तो ग्रूप जाय वो ग्रूप जाय या व्हडली सभा जाय नाका मोगाच्या भावा भयणीनो केवळ त्या क्रिस्ताक तुमी धरा. वाच आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरता जाल्यार ते सोम्या खातीर. आज कश्ट आशिल्ले एका काळार कश्ट आशिल्ले आमकां सूख दिलां आज तें सूख सोम्या खातीर आतां सूख मेळटना आमी जेजू सोडचो गी सांगा म्हाका. जेजूचेर कश्ट आयले जेजू सोडलें की जेजून त्याच निमाण्या थेंबो वारेक त्या कुर्सा ताणें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर वराय लागीना मोगाच्या भावा भयणीनो. धर्मदूतांनी सोड सोड गेले की जावं पुरो पयले गेलो पेद्रू गेलो ते गेले माश्टले भाऊ गेले पूण परतून तांकां माश्टली झाडांय भरली दोणी भरली उपरांत ते गेले की निमाण्या स्वास मुसर मोगाच्या भावा भयणीनो कश्ट आयले म्हण भिये नाकात. पातकों को तूने गले लगाया पाप क्षमा दिया दुष्टात्माओं के बंधन से उनको मुक्ति दिया तेरे चरण में आया हूँ मैं दीन दुखी भगवान सतगुरु येसु मुझ पर दया करो सतगुरु येसु मुझ पर. एका वर्सा पयले 2-4 वर्सां पयले एका भयणी आमच्या शेजारा अशें तें कश्टांत आशिल्लें सांगलें येया जेजूक असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना पूण भयणी आवयक सांगलें तुवें काल जेजूक तुवें सत मानिचें जेजूक तूं सत मानल्यार कसले तुजे दुश्टात्मा वाचले मात आयकले म्हणटात कसले दुश्टात्मे हांगा धांवतात. म्हजे तें आसले दुश्टात्मा धांवल्यात तुजे तें आसले धांवचे ना गी धांवतात की ना तुवें स्विकार कर म्हणटना पाटींग घाले लास्ट मागीर ताका व्हरून थंय स्नेहाला व्हरून घाले आनी स्नेहाला तो हांव पळोवंक गेलो कोणी वचना कायली कुमगी गेली वचून पळोवन आयलो. देवाचें उतराक साथ दिना म्हळ्यार कितेंच ना मोगाच्या भावा भयणो. देखून आमी निमाणे कश्टां पडटा. एका काळार घोड्यांक दर्येंत हांकां धरूं जायनासलें घोड्यांक धरून हांकां धरूं जायनासलें पूण आज खंय आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आज पळया कित्याक हांव व्हडपण न्ही हे खलतेपण जाय तुवें जेजूक हांवें तांकां इतलें सांगचें तुमी जेजू स्विकार करतले हे नाल्यार हे नाकात
तुमच्या सगळ्यांक कुटुंब पयलें तुवें हर एकल्यानी जेजूक स्विकार करचें त्या दाडा देवाचें स्विकार करचें म्हळ्यार कितें काही वचून पटलून धरचें गी ताणें जेजू स्विकार आनी काही वचून पटलून धरचें जाता गी जायना हांगा देवाचें उतार पटलून धरा क्रिस्ताचें उतर ताची शिवर्ता देखून मोगाच्या भावा म्हणून पळय जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 5:20 कोण जावन आसा तें सत कोण जावन आसा देवाच्या रात हे एक तुवें स्विकार केल्यार मोगाच्या ताका आसात म्हळ्यार कितें आसा गी ना मोगाच्या भाव फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 5:20 देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवे आसाव कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्त सवे आमी आसाव जेजू क्रिस्त सवे आमी आसाव होस खरो देव होस सासणाचें जिवीत या सासणाच्या जिविता यस खऱ्या देवाक तुवें धरतात कसले तुजे ते दुश्टात्मे चलतात की ना वो बरोबर तुका आसूंक जाय त्या जेजूक तुवें स्विकार करूंक जाय आमी आनी कोणाक स्विकार करता आनी आमच्या सांगता अशें जालां तशें जालां जायना खंडीत जायना देखून सगळ्या सक्तीन सगळ्या काळजान देखून पळय तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1:13-14 फर्स्ट सेकंड तिमोथी चॅप्टर 1:13-14 पवित्र आत्मो एक मोलादीक दिर्वे मोगाच्या भावा म्हणून त्या मोलादीक दिर्व्याक तुवें धरलाय जाल्यार तुजें तें दुसरें कांयच वायट आसलें रावंक सखाना पळया वास क्रिस्त जेजू थंय भावार्थान आनी मोगान म्हजे थावन तुवें आयकल्ली ती निश्चित शिकोवन तुजो आदर्श करून घे आमचे थंय वस्ती करतल्या त्या पवित्रत्म्याच्या आधारान तुजे तबेन दिल्ले सताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळून धर हे सताचे मोलादीक दिर्वे सांबाळून धर सताचे मोलादीक दिर्वे कितें देवाचें उतर उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गींचे उतर ससनाचे उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गींचे उतर ससनाचे उतर दिता नवे जिवीत उतरांत आसा सतानी उतर जावन आसा दैवीक सकत उतर उरता जिवीत उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गींचे उतर ते सष्टाचे जिवीत म्हणजे उतर जेजूचे उतर देवाचे उतर आत्म्याचे उतर हे उतर जर तर तू मानून घेताय स्वीकार करताय तुवें भिवची गरज ना तुवें कांगाळ जावची गरज ना निराश जावची गरज ना कोण पडोवन दित कोण उठोवन दित तूं मात्र उठतलोय तूं उठतलोय मोगाच्या भावा भयणीनो उठतलो म्हळ्यार खंय सक्त्यन त्या पळय तुमच्या सक्त्यन तूं उठतलोय आज हें देवाचें उतर धैर्य दिता न्हय आमी राखोर रावचें फाल्यां येता परवां येता हे दीस येता ना तूं जल्माच्या आदींच तुजे थंय आसा तो आत्मो तुजे थंय ताणें तुज्या जल्मांत तो घाला मोगाच्या भावा तुका आनी म्हाका कळीत नासलें जेन्ना हें कळी जाता जाल्यार आज हांव आनी तूं भागी आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनु ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनु ये सुरवेर तावनु रूपादारले मनशाक तोवे रूपीत केले सुरवेर तावनु रूपादारले मनशाक तोवे रूपीत केले ये तूं बापाच्या आत्म्या दितो बळमोजा आत्म्याक ये तूं बापाच्या आत्म्या दितो बळमोजा
आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनु ये दैविक शब्द जावना सुल्लोय शब्दाच्या सक्तेन संसार असलोय ये तू खुरपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी वर्त्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनु ये मोगासो बांध तुवे बांधलोय सर्गींचो वैभव तुवे जोडलोय मोगासो बांध तुवे बांधलोय सर्गींचो वैभव तुवे जोडलोय ये तू मोगाच्या आत्म्या भर तू मोगमोजा काळजान आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवोनु ये आत्म्या सर्गींच्या देवो खंडीत जावन तोच स्वता सोत्मो आम्हा सर्वांचे तो धडतलो आणि धैर्यान ताका आमी साथ दितले आणि तीच ताची सुवार्ता फर्ग घातली ह्या सुभाग आम्हा सर्वांक देव फोग मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.